मोगाच्यानो, पुनर्जिवन जेजूची कृपा शांती तुमचे सगळें आसूं, तुमच्या परिवारा सगळें, तुमच्या फामिली सगळें. आयज खेरीत भाशेन जेजू पुनर्जिवन जाला ही खुशालकाय आमी परगट्टा आसतना म्हज्या तियात्र फ्रटर्निटीच्या भाव भयणांक, तेच भशेन म्हज्या इश्टांक, म्हज्या मित्रांक, म्हज्या फामिलीक, म्हज्या भयणीक, भावांक परदेसान आसात तांकां काळजाची खोलायेकसान खुशाल बरीत पास्कांची परब हांव आवडयता. म्हज्या मामी डॅडी सांगाता सुर्गीच्या देवान जेजू क्रिस्तान आमचे सगल्यांचेर आपलो भरपूर आशिर्वाद घालूं. हें येता तें फुडलें वरोस दुसरीं पास्कां लेगून आमकां बरें दिवं, देवाच्या आशिर्वादान भरिल्लें दिवं आनी जेजूची पुनर्जिवंतपणाची खबर दर एका घराब्याक पावूं आनी आमी हो जेजूचो मोग दुसऱ्या सवें परगटूंक तोच जेजू आमकां उत्तेजन जावंक हांव मागतां. आनी सगल्यांक आनीक एक पावट म्हज्या म्हज्या मायमी डॅडीच्या नांवान, म्हज्या फामिलीच्या नांवान तुमकां सोगटांक, म्हज्या इश्टांक, मित्रांक हॅपी इस्टर. हाचो दीस आनी हो क्रिस्त पुनर्जिवंतपणाचो काळ खुशालकायेन आमी सारूंक म्हजी तुमकां परबीं, म्हजो तुमकां आवडो. Happy Easter to you all.